Deva sharan Jerusalem somice subitur sorta Hebrevanci cushal porsa taliodorun eucardita Jivitace punor jivit sobe masar porgot corta Ardun soy gaita unsल्या sorgar soy देवा प्रितीच्या भाव भयणीनो प्राचीत काळ सुरू जाला तेन्ना खावन दोनवणीन आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी आमची काळसां तयार केल्या उपरांत आज आमी हांगा एकठांय जाल्या आनी आतां आख्खे पवित्र सोबे बराबर सोमया जेसूचो पास्कांचो गूट सोंबोरबूंक सुरू कोत्ता हो गूट म्हळ्यार ताचें कोश्ट मरण आनी पुनर्जिवनपण तो शेवटाक पावोवंक जेसू आपल्या खाशा जेरुसलेमाच्या शारांत भितर सरलो देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कोश्टांनी आनी खुर्साच्या मरणान आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जिवनपणांत आनी मोहिमेवन जिवितान आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या बावर्तान आनी भक्तीन तारण दितल्या ह्या प्रवेशाचो उगडास करून सोमयाचे पाटल्यान वचूया प्रार्थुया सोडपोदबेदार सासनाच्या देवा तुजो आशिर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कर आनी संतोशान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव करतना ताचे उदेशी सर्गेच्या जेरुसल्याक पावूंक आमकां फावो कर जोई तो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं जुवा वापरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान परबेक आयिल्ल्या जायत्या लोकांक जेजू जेरुसल्याक आयला म्हूण आयकलें मादांची चुकटां घेवन तो लोक ताका मेळूंक भायर सरलो आनी अशी बोब मारूंक लागलो जय जय सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय इस्रायेलाच्या रायाक सोय आनी जेजूक एक ल्हानशें गाडूं मेळ्ळें आनी ताचेर तो बसलो पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसलें सियोनाचे दुवे भियो नाका हो पळय तुजो राजा येता गाडवाच्या शिंगराचेर बसून येता ताचे शीस पयलीं ह्यो वस्तू समजले नात पूण जेन्ना जेजू मोहिमेवन जालो तेन्ना ताचे विशीं अशें बरोवन आसलें म्हूण आनी ताका अशें केल्लें म्हूण तांकां उगडास आयलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आमी पळयता जेजू एका गाडवाचेर बसून जेरुसल्याक वेता ल्हानवी कायेन जेजू जेरुसल्याक वेता आनी लोक ताका वाकाणटा नियाळुया आमी जेजूक वाकाणटाव जाल्यार आमी जेजूक आर्गां दिता जाल्यार जेजून आमकां जायतें केलां आमी बोगोर बोगोर जेजूक आर्गां दिवंक जाय जेजूक वाकाणूंक जाय
जोयतुनाच्यो ताळयो धरून हेब्रेवांची कुशाळ भुरगीं सोम्याक मेळूंक वचूं लागलीं गावून नारडून म्हणत आसलीं सोय सोय देवाक सोय देवाक सोय देवाक सर्गी सोय सोय गायात सोय गायात सोय गायात चोगली येमीस आमी भेटयता सांडलेल्या ओतम्या पासत लोरेन्सिना फेर्नांडीसाच्या ओतम्या पासत कोसेसांव रॉड्रिक्स हिच्या ओतम्या पासत हो जावन आसा वर्साचो गुडास आनी तेच परी लोकांच्या सगळ्या लोकांच्या इंतेसांवा पासत बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काल संतान दुखदोतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर सोडपोत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो प्रार्थुया सोडपोत बेदारा सासणाच्या देवा मनशा कुळाक खालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सुरवंडारान मनशा स्वयं घेवचे आनी खुर्साचें मरण सोंसचें म्हूण तुजी खोशी जाली आमचे जिणयेन ताचे सोंसणीकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवनपणान वांटो मेळूंक कणवाळायेन आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो सर्वेस्परा दोनयान म्हाका खऱ्या शिसाची दीप दिल्या थकलेल्यांक म्हज्या उतरांक धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात हांवें जाल्यार परतें बोल करूंक ना खड सोडून हांव वचूंक ना म्हाका मारतल्यांक हांव म्हजी पाट दाखयली म्हजेर खाड पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले म्हज्यो केण्ण्यो करताले आनी म्हजेर थिंपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड दामूंक ना सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां हांव लोचेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणां देवाचें उतर हें म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय आनी एक पावट म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय
म्हाका पळयतात तितली म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात, म्हजी खेबणां करतात, म्हाका केंडून तकली हालयतात. सर्वेस्पोराचेर पातयो नासलो, तर ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणें ताका सोडोवचो. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कितलींशीं सुणी म्हजे भोंवतणी, निश्ठूर मनशाचें पेडणें म्हाका दाट घालता. म्हजे हात आनी पांय ते वितात, सगळीं म्हजी आडां म्हाका मेसूंक मेळटात. जबाब: म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. भाग्यवंत पावलोन फिलिपकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या स्वयंवाचो, तरी ताणें देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जियोन त्या वन खालतो जालो, मरोपर्यान आनी खुर्सार मरोपर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वर म्हूण सगळे रचनेन परगडचें. देवाचें उतर हें: मरोपर्यान खुर्सार मरोपर्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. मार्क प्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास. आनी सकाळ फुडें मुखेल याज्ञिकांनी, जाणट्यान शास्त्र्यां आनी आख्या मान दोन सोबी बराबर थाराव घेतलो आनी जेजूक बांदलो आनी व्हरून ताका पिलाताच्या हातान घालो. पिलातान ताका विचारलें, तूं जुदेवांचो राजा वय? आनी ताणें जाप दिवन म्हळें, तूंच सांगताय. पिलातान ताचे लागीं परतून विचारलें, तूं कांयच जबाब दिनाय? कितले गुन्यांव पळय ते तुजेर घालतात. पूण जेजून आनी जाप काडली ना म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें. परबे समोई खंयच्या एका कैद्याक लोक मागीर ताका सुटका दिवची चाल आसली. तेन्ना बोंडाय केलोल्या येरा बराबर बोंडखणी दवरलेलो बाराबास नांवाचो एक कैदी आसलो. ताणें बोंडायेन खून केल्लो. लोक फुडें सरून सोदांचे रिती प्रमाणे ताणें केल्लें तशें कर म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो. आनी पिलातान जाप दिवन म्हळें, जुदेवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? मुखेल याज्ञिकांनी ताका नाटकायेन धरून दिला म्हूण तो बरो जाणो आसलो. पूण येरां परस बाराबासाक ताणें सोडून दिवचो म्हूण मागूंक मुखेल याज्ञिकांनी लोकांक फुसलायलो. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन तांकां म्हळें, तशें जाल्यार जुदेवांच्या राजाक हांवें कितें केल्लें तुमकां जाय? तांणी नव्यान वयर बांदली ताका खुर्सार मार. तरी पिलातान तांकां म्हळें, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण तीं अदीक व्हडल्यान वयर मारूंक लागलीं, ताका खुर्सार मार. म्हणटच लोकांक खोशी करूंक सोदतालो देखून पिलातान तांणी मागलोलें तशें बाराबासाक सुटका दिली आनी जेजूक जेरबोन दिवन खुर्सार खील लावूंक तांचे स्वाधीन केलो. तेन्ना शिपायांनी ताका न्यायशाळेच्या राजंगणांत व्हेलो आनी आख्खी पळतून सोमयली. ताका एक जांबळें आंगवस्त घालें आनी कांड्यांचो एक मुकूट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी ताका अशें नोमान करूंक लागले, नोमान तुका येजू देवांच्या राया. आनी बेटकाटी घेवन ताचे तकले मारताले
ताचे थिंपी उडयताले आनी दिमी मोडून ताका नमस्कार करताले. तांची खेबणां केल्या उपरांत जांबडें आंगोस काडून नव्यान ताका ताचीं खाशां आंगावलीं घालीन आनी ताका खुर्सार खिल्लावंक ते घेवन गेले. कोण एकलो वाटसूर सिरेनाचो सिमांव आलेक्सांद्र आनी रुफस हांचो बापूय खेड्या गांवांतलो येतालो. ताका तांणी जेजूचो खुरीस व्हरूंक वेतीक दवरलो आनी गोलगोथा म्हणगे कोट्टाचो जागो म्हणटा ते सुवातेर ताका व्हेलो. सोऱ्यान गोंदरोस मिसळून ताका पियोंक दिलो, पूण ताणें तो घेतलो ना. ताका खुर्सार जोडल्या उपरांत कोणाक कितें पडटा तें पळोवंक तांणी सोडती घालून ताचीं आंगवस्त्रां वांटलीं. ताका खुर्सार मारलो तेन्ना दनपारचो वेळ आसलो. ताच्या गुन्यांवाचो नामलेख असो बरोवन घाल्लो, जुदेवांचो राजा. आनी ताचे बराबर दोगां चोरांकूय खुर्सार मारले, एका ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्याक दाव्यान. खोट्या मदें ताका लेखलो अशें पवित्र पुस्तकार आसलें तें खरें जालें. तेणें येतो वेतो लोक आपली तकली आलोयत ताची निंदा करतालो म्हणून वा रे वा, तूं देव मंदीर मोडून उडयताय आनी तें 3 दिसांनी नव्यान बांदताय. तो त्या खुर्सावेलो देव आनी तुकाच सुटका दी रे. तेच परी शास्त्र्यां बरोबर मुखेल याज्ञीक एकामेका लागीं उलोवन ताच्यो मस्कऱ्यो करताले आनी येरांक सोडयलीं. हाचे लागीं आपणाकूच सोडूंक जायना. ओ क्रिस्त इस्रायेलाचो राजा खंय? आमी पळोवन सोतमानचे खातीर ताका आतां खुर्सावेलो देव दी. ताचे बरोबर खुर्सार मारलोले तेय ताच्यो केश्टायो कोत्ताले. दनपारचा तो 3 वाजो पर्यंत सगळ्या देशाचेर काळोख पडलो आनी तिसऱ्या पाराच्या शेवटाक जेजून व्हडल्यान ताळ्यान म्हळें, एलोय एलोय लामा साबाक्तानी, म्हणजे देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? हें आयकून थंय उबय आसलेल्या थोड्यांनी म्हळें, ओ एलिचा आपयता. कोण एकलो धांवून गेलो आनी शिरक्यांत आलोमे बुडोवन आनी एक बोडयेक लावन ताका पियोंक दिवंक लागलो म्हणून रावात एलिचा ताका देवून येता जाल्यार पळोवया. तेन्ना जेजून व्हडल्यान आडदून प्राण सोडलो. देव मंदिराचो पडदो वयतावन सकल दोशी पिंजलो. ताणें असो प्राण सोडलो म्हूण ताच्या सामकार आसलेल्या शतपतीन पळोवन म्हळें, खरेपणी हो मनीस देवाचो पूत आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आयसेयास आमकां सांगता की कश्ट येताना, दूख येताना आमी सदांच उगडास दवरूंक जाय. सर्वेस्पर आमच्या आदाराक येता आनी देखून आमी सर्वेस्पराचेर पूर्ण विस्वास दवरूंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता जेजूची ल्हानविकाय. देवाच्या स्वयंभासो आसुनूय तो मनीस जालो आनी खुर्सार मरो पर्यंत खालतो जालो. जेजूची देख घेवन आमी ह्या संवसारान खालतेपणान ल्हानविकायेन जेजू भाशेन चलूंक जाय. आनी आयच्या कश्टा मरणाचे इतिहासीन आमी पळयता कशे परी लोक आनी महायाज्ञीक सगळे जेजूचेर विरोध वेतात. एका क्रिमीदोराक बाराबासाक सोडय म्हणटात आनी जेजूक खुर्सार मार म्हणटात.
हांव पातोका दागतना तेच भाशेन हांव म्हणटा जेजू खुर्सार मार. हांव जेजूचेर विरुद्ध वेतां. देखून आमी जेजून कोश्ट दोग सोंसले म्हज्या पातकां पासत. त्या पासत हांवें म्हजीं पातकां ओळखून घेवंक जाय आनी जेजू कडेन येवन बोगसणें मागूंक जाय. जेजून आमकां आपल्या कोश्ट मरना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सोडयल्यान देखून आमी जेजूक आर्गां दिवया आनी आमचें जिवीत बदलून देवाक मानता तसलें जिवीत जियोंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक, सोदपोतबेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, अंकवार मोरये थंय जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोदपोतबेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतात, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां आमच्या मोगाच्या बापाचे वेंगेंत रावून आमच्या काळजाचे आवडे ताचे मुखार दवरुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. फ्रांसीस आमच्या बापसाहेबान आनी पवित्र सोबेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी रिश्ती पुजेचो बाबार्थ गोड्डो करूंक गरज ते उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमच्या सरकारी मनशांनी समाजाचें सदांच बरें करून आपलो वावर करूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. गरिबांक आनी गरजेक सांपडलेल्यांक सदांच आदार मेळूंक आनी कोविड-19 हे पिडेचे आड झुजूंक जे वॅक्सीन काडलां ते सगल्यांक बऱ्याक पडूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमचो बाबार्थ अवघड परिस्थितींत दडवड ना जावंक आनी जेजूच्या कोश्टांतल्यान आमचो बाबार्थ गोड जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. भोव मोगाळ बापा, आमचो बाबार्थ वाडोवंक आमकां कृपा दी आनी आमचेर ताळण्यो येतात तेन्ना आमकां निवार. त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान भेटयतां. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय.
सासना सासनां देवाक सोय सासना सासनां देवाक सोय सोय Sarvespora srishticha rotnara udarponandakshorope toitao nakvarindira bunshavaoran kela tosa tolo atmik pibon sasna sasnang devak soy Sasna sasnang devak soy Sasna sasnang devak soy Sasna sasnang devak soy soy म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सदवेस्पोर मानून घेव सदवेस्पोरा आमच्या कोणवाळ्या बापा तुज्या एकल्या स्पुता जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुजें बोगसणें आमकां बेगीनच मेळूं आमच्या कोरण्यांक तें फावो न्हय तो जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योजनाक लागून तुझ्या दोयाळ काळसाचो मायमोग आमी भोगूंक पावूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सदवेस्पोर तुमचें सोबें आसूं आमची काळसां उबारुया सदवेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया सदवेस्पोरा पवित्र बापा सोडपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सतकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निरोपाद्री तोरी पातक्या खातीर ताणें कोश्टोक सोंसले आनी आपणाक फावो नासलोली खास्त नश्ट्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतलें देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात पवित्र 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 नलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान दाडोली नेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आनी ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरींचे वंशातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात
ही म्हज्या रोगताची खालस नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good purgatoria, Jesu melo, Jesu জীবন সালা, Jesu novia nietolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें पोरसोलीक मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोंडुता आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटची पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक बळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडटाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचेर सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां. सगळ्या वस्तू परस
हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबे घेवंक आवाज येता. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत राबोंक ये. Sorginच्या रासान केले जेवण व्हडले फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे, राजकुराच्या लग्नाचे. सर्गीच्या रासान केले जेवण व्हडले फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे, राजकुराच्या लग्नाचे. आंगवस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणांक सोगलीं बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. आंगवस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणांक सोगलीं बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. सोडपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सोगले रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, अप्रूप देण्यान तुवें आमकां धादोशी केल्या. खुर्सार खिल्लायलोली जेजूची कूड जाली आमचें खाण आनी खुर्सार वारयलेलें रगत जालें आमचें पिवण. ताचें मरण आमचो भावार्थ घोट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता. तो ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत थीर रावूंक आनी बरवाशान आशिल्ली सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सद्बुद्धिदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां. जिवितांतले वाडोल मारता, वाडोल मारता तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दोर्या रोडे आलता दोलता तोशे संवसार म्हाका लोयता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना कुश्त
मोचेर येतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव येमकोण मोचेर लढाई मानता आनी मोची शक्ती देंवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे प्रयत्न निर्फळ जातात मोचे इश्टमीर म्हाका सोडटात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचेर मातार पिराय येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे जिवीत एक बार जाता तोडूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव म्हाका भयणीनो देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर आनी आमच्या फामिलीचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन.